उपेन बाब, आम्ही पळयता तुमचे बंदाराक हो सारको खर विरोध आहा लोकांचो आनी 2 वर्सां जालीं खर विरोध तुमी करता. पूण तरी आसतना तुमच्या फाटल्यान तुमी पळयता हें पायपलायनीचें काम सुरवात जालेली आहा. तर सरकार कितें तुमकां सारको हितून हलक्यान घेता अशें दिसता? पळय आयज आमी आसा लोकेशन आमचें जें आमचें राम टेंपल आसा थंय मुखार आनी एक बंदाऱ्या कडल्यान जी न्हंय आसा थंयसरल्यान एक आमी 500 मिटराच्या वयर आसा. थंय ती बंदाऱ्याची जी पायपलायन वयतली थंय आमी आसा ते रोड मिराबाग टू कोस्टी हो रोड मिराबाग टू कोस्टी वयता. कोस्टी आमचे चोगले मायन आसता थंय. सो आतां सांगपाचें म्हळ्यार कशें आसा, हो बंदार म्हणटा पयलीं इलिगल आशिल्लोच आनी आमी हेजेर फायट मारतालेच. तेणी कितें केलें, ह्यो जेन्ना कांयच प्रेजेंटेशन हें तें दाखयनासतना तेणी हांगा पायप सगळी स्टॉक केल्ली जवळ जवळ एक 4 म्हयने पयलीं. कळ्ळें न्ही. तरी पूण आमी हेजे कंप्लेन बी दिली, WID आमी कंप्लेन दिली म्हाज्या नांवार आनी फूल गांवच्या आमगे लोकांच्या नांवार की ही पायप जी घालता ती इलिगल आसा. हेका परमिशन ना, हेका एक्चुली पंचायती परमिशन घेवपा जाय आशिल्लें, तें तेणी घेतलें ना. आनी जबरदस्तीन हेणी हो रस्तो फोडून ही पायप थोडी घातले कडेन आसा. ही फाटल्यानची मशिनरी पळयता, 2 हांगा पुकलीन आसा फाटल्यान, ती एक सायडी हांगा लागले आनी एक ते मुखारल्यान अशें करून तेणी रस्त्याची अंधाधुंदी केल्ले कडेन आसा. सो ही पायप जेणे घातल्या तेणी आमकां कोणाक सांगलें ना. 15 दीस जाले ही पायप चालू आशिल्ली. हे कोणाक खबर ना कसलें कितें तें. कळ्ळें. आमी हेजे खरो आमी ओपोज दाखयलो, पूण हे गव्हर्मेंटान WID जी ह्या संस्था आसा तेणी जबरदस्ती ही पायप घातली. हे रोडाक आमगे हॉटमिक्स बी चालू आशिल्लो, हॉटमिक्स जावपा जाय आशिल्लो. हे पायपां लागून आमगे हॉटमिक्स उरलो. हेजें इनॉग्रेशन 1 वर्स पयलीं जाल्लें. 1 वर्स 2025 जानेवारी जाल्लें. तुमकां जाय जाल्यार ते पाटी मारले कडेन आसा, CMचे आमचें नांव आसा तेजेर, पार्टीचेर आसा. आमी पंचायती सांगलें तुमी इनॉग्रेशन केलां जाल्यार हो रोड कित्याक जायना. तुमी इनॉग्रेशन केलें जाल्यार रोड रोखडो हॉटमिक्स जावपा आशिल्लो. 4.5 कोटीचो 5 कोटीचो हो टेंडर आशिल्लो हेजो. सगळें जावन हें इनॉग्रेशन जाल्लें. हें आमकां खबर नाशिल्लें हें पायपा लागून हेणी दवरलें म्हणून. थोडे कितें म्हणपा लागले, आमी जेन्ना ऑफिसांत गेले तेन्ना जो कॉन्ट्रॅक्टर करपाक रेडी ना म्हणून. अशें करून गेल्लो पावस गेलो जो पुरो जावपाचें. आतां अंदू तो जावपा जाय आशिल्लो. मागीर आमी पंचायती परत आमी ग्रामसभे हांवें स्वता लेटर घातलें की रस्तो कित्याक जायना. इशू घातलो रस्तो कित्याक जायना. इनॉग्रेशन तुमी ऑलरेडी केलां जाल्यार हॉटमिक्स जावपा जाय न्ही. तुमचे कॉन्ट्रॅक्टराचें कितें आसा तें तुमी थंय पयलीं पळोवपा जाय आशिल्लें. इनॉग्रेशन जावचे पयलीं पळोवपा जाय आशिल्लें. इनॉग्रेशन करून तुमी 2 वर्सांक रस्तो दवरता हें कशें काय म्हणून. मागीर आमकां थोड्या तेंपान कळ्ळें की पायप घालपा लागून तेणी हो रोड दवरला इलिगल पायप घालपाक. आमी पंचायती लेटरूय केलें, प्लस WID लेटर केलें, प्लस PWD लेटर केलें की तेंकां हें परमिशन दिवची न्हू म्हणून. म्हाजे कडेन सगळे आसा डॉक्युमेंट्स. सो तेजेर तुवें गव्हर्मेंटान आमकां रिप्लाय दिलो ना आनी कांय हें केलें ना. तर उपेंद्र बाब, जेन्ना आमी पळयता असलें पळय तें सरकार आहा की आपल्याक जाय तें करता आनी म्हणजे बुलडोज करून हय फुडें वयता दादागिरी करून, जाल्यार दिसता हे आमी हितून डेमोक्रेसीन आहा वो आमी हुकुमशायेन आहा. हे कितें आमी आतां चल पळोवपाक गेले जाल्यार येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आतां ते आमचे थापता सामकी हुकुमशाही जाली ना ही. आमी तुमकां लेटर करता, तुमी कोणी सांगपा पूण हें आसलें न्हू तेन्ना. तुमकां सांगता आमी पायप घालनाका जो पर्यंत सगळें मॅटर सॉल्व जायना. आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें तुमी पळय सगळें भानगडी पडनाका, गांवचांक मोठो इशू आसा, हे सगळें लोकांक विश्वासांत घेतला कांय घेतला म्हणून. पूण गव्हर्मेंटान अशें दाखयलें की सामकी हुकुमशाही करूनच सामकें सगळें हें आमचें थापपा तेणी ट्राय केली. आतां पळय हो रूट आसा तो फायनल जालो ना. ती बाबा पायपलायन खंयसल्यान वचपा ती मुखार आमगेली 2-3 सगळे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. हांगसरले मातशें मुखार गेले जाल्यार आतां तेंगेले प्रॉपर्टीच्यान वयतले जाल्यार तेंची NOC घेवपा जाय. तुमी रस्त्यार घालूं शकता, सायडीन सगळ्या प्रॉपर्टी आहा प्रायवेट, तुमी सगळी ती पायप उडयले कडेन आसा. अशें कशें तुमी रूट पयलीं फायनल करा आशिल्लें न्हू खंयसरल्यान वचपाचें. तेंचे NOC घाल्लेले, सगळे सर्वे नंबर आसा. आमी तेजेर बी कंप्लेन दिले कडेन आहा तेणी इलिगल थंय ट्रेसपॅस केलें म्हणून, ते जे पायप घालून दवरल्या म्हणून तेंय आमी हितून घातले कडेन आसा. पूण कोणूच आयकना. जबरदस्ती हो प्रोजेक्ट चालू आसा. म्हळ्यार आतां फाल्यां तेणी दिलें ना जाल्यार ही जी पायप हांगा थंयसरल्यान घालून दवरल्या मागीर थंय वयता स्टॉप करपाचा. आनी मागीर समज प्रोजेक्ट जायना जाल्यार पयशे वेस्ट न्हू. कोणा पयशे वेस्ट. पब्लीक मनी हो पब्लीक म्हयने आमचो, हो सगळ्यांचो टॅक्स पेयराचो, आमचो तुमचो सगळे टॅक्स पेयरा पयसो. पण तुमी घालतले आनी खंय पावता थंय पावले आनी बंद करतले. तुमी हें सगळें हें करपाक जाय आशिल्लें कायद्यान लिगली कशें आसा तें करपाक जाय आशिल्लें. आमी कितलो ओपोज आसा, आमी इतली लेटर केली हें केलें, कोणूच आयकपा रेडी ना. ना WID आयकपा रेडी ना, ना PWD आयकपा रेडी ना. जेन्ना आमी तेंकां विचारता जाल्यार म्हणटा ना तें गव्हर्मेंटाचे वयल्यान जातलें अशें ते हें करतात, मिसगायड करतात लोकांक. तर ह्या सरकाराक शिता फुडें पयलीं मीठ खावपाची चड संवय जालेली आहा. हय. तर 2027 दिसता तेंकां आतां तेंची जागो पळयता आहा तो तेंकां दाखोवचो पडटलो म्हणून. पळय आतां तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार तशें चल दिसपाक लागलां. कित्याक हांवें आतां पर्सनली आमी फर्स्ट टायम इतलें हें पळयलां, लागींच्यान पळयलां. आमी जी लेटरां कितें करता तें कांय अर्थ ना सो. बरें म्हागे पर्सनल न्हू, सगळे गांवच्या लोकांक सायन मारले, 400-500 लोकांनी सायन मारले हो बंदारो नाका म्हणून. बंदारो आमकां नाका, कांयच तुमच्यान कांयच नाका म्हणून. पूण तेजेर तेणी केन्ना 2 वर्सां जालीं केन्ना हें सांगलें ना.
आं आनी काल आतां परत बॉल लोक रस्त्यार येतगीर हे सांगता आमी तुमगे हियरींग दिता आनी हें दिता म्हणून 2 वर्सां खंय आशिल्ले न्हिदलेले खंय आशिल्ले आमचे आमदार खंय आशिल्ले कोण आशिल्ले आं आनी तुमी हें काम हांगा जबरदस्ती करता तेन्ना तुमी कित्याक सांगलें ना आनी त्यो 2 वर्सांनी तुमी आतां हियरींग आमी हें म्हणून सांगतात आमी कालच सांगलां स्टेटमेंटाक की आमी हे तुमगेले जो प्रेजेंटेशन हियरींग आसा तेजी आमी बहिश्कार घालता म्हणून आमी सगळे लोक हेजेर बहिश्कार घालतलो तुमची हियरींग नाका आनी तुमची प्रेजेंटेशन नाका आनी कांय नाका जेन्ना तुमकां आमी सांगताले आमकां दाखय आमी लेटरूच केले कडेन आसा तुमकां जाय जाल्यार मिडिया दिता सगळें सांगलेलें तेन्ना तेणी कोणेच हें केलें ना लोक रस्त्यार येतगीर तुमी आतां सांगतात प्रेजेंटेशन म्हणून तें तुमी पळया आनी तुमकां दवरा तें आमकां दाखोवपाची गरज ना आमके जे खर विरोध आसतलो आनी लास्ट पर्यंत विरोध आसतलो हो बंदार म्हणटा आमच्या गांवांत जावपा नाका सावड्डी धरून सांग्यार धरून हे एरियेक खंयच आमी बंदार हो जावपा दिवपा ना तुमी व्हरा खंय तो मैसाल डॅम आसा थंय बांदा आनी हें करा तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बांदा शिरोड्या आयज WIT मिनिस्टर खंय गेलो 2 वर्सां म्हाका आनीक विचारपा जाय आमचे WIT मिनिस्टराक तुमी जेन्ना ह्या IIT येताली जेन्ना हो IIT तुमच्या हितून येतालो तेन्ना लोकांनी विरोध केलो तुमी विथीन 2 म्हयन्या भितर तो प्रोजेक्ट हें केलो स्क्रॅप केलो आमकां नाका म्हणून आनी आयज 2 वर्सां जालीं तुमी आमकां हांगा झगड्यांक घातल्या तुमी आमी हांगची इवन ग्रावंड लेवलाचे पयले कडेन आसा आमचे कितले हांगा झगड्यो देवस्थाना कडेन झगड्यो बाकी आनी पब्लीक प्लेसी कडेन झगड्यो हे बंदाऱ्या लागून फूट घातले 3-4 ग्रूप करून उडयले चवथ ना लोकांक दिवाळी ना आं आनी तूं आमकां झगड्यांक घालता आनी तुमी थंय सुशेगाद आसा आं तुवें कित्याक स्क्रॅप केलो प्रोजेक्ट IIT जो प्रोजेक्ट आसलो बरो आसतलो मे बी पूण लोकांची तुवें कन्सर्न आयकोन बंद केलो न्हू लास्ट आनी तुका आमी 2 वर्सांक सांगता हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून सगळें आमी टॅक्निकली हेजेर स्टडी केली सगळी करून तुमकां सांगलें जाल्यार कितें आयकनात तुवें हांगा आमकां झगड्यांक घातले कडेन आसा हो म्हागेलो सांग खरो आरोप आसा मिनिस्टराचेर